भाग्योंत आर्कांज मिगेलाक मागणे. भाग्योंत आर्कांज मिगेला, आमच्या आस्कार्या सोर्गीच्या फौजेच्या अनोदवंत कुरा, आमच्या झुजान तूं आमकां पाव. मुखेल शक्त्यो काळोखाचे राज चलयतले, खोटे ओतमे हांचेर सोगल्यांचेर झूज करूंक तुजो आदार आमकां दी. देवान आपल्या सारक्याच्या आमकां रोचल्यात आनी उत्सांबळान देवान देंवचाराच्या गुलामपणांतले आमकां सोडयल्यात. तर तुजो आदार आमकां दी. तूं पवित्र सोबेचो राखणो आनी सांबाळणार म्हूण तुका ती बोव मान दिता. सोडयलोल्या ओतम्यांक स्वर्गार पावचे पासून देवान तुज्या हातांत ते घातल्यात. सैतानाचे गुलाम जायना जावच्याक आनी पवित्र सोबेक ताणें कांयच वायट करिना जावच्याक ताका आमी पांयां तोळा मोस्तूंक देवा लागीं कृपा मागून घे. देवान बेगीनूच आमची काकूत करच्याक ताका आमची मागणी भेटय. अशें जावं. आमेन. गीत आमी गावया A21 पेज 10. नवें गीत रोचून गायात. A21. नवें गीत रोचून गायात, परमेस्परा शेकाचे प्रितुमे गोय, देवाक सोद गीतां गाया. नवें गीत रोचून गाया, परमेस्परा वाखाणा. शेकाचे प्रितुमे गोय, देवाक सोद गीतां गाया. परमेस्पराच्या मानान गीतां गायोना गोडा. वयर काडात नांव देवाचें, पुरगोटात तारण ताचें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमी देवाक मानता तसली जावंक मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवा लागीं आमकां बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पुदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून भाग्योन सदांच आंकवार मुरयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थून मागता. आनी सौर पुदिदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. महिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सुर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोमया देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचे पाप काडटा.
आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं गणीत मोळायचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परत चड आनी तांणी आशिल्ले परत चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुदेबा काडून नितळ केलो आनी थंय उमटोवन दाखवेली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कुलुंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो, पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तोर आतां जेरुजाल्यान रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो म्हजें आनी म्हज्या दाका मोळ्या मदें नीत कोरात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्याक आनीक कितें म्हज्यान करूंक जातलें आनी तें हांव करिनासतना रावलां? तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो, तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो? बरें आतां म्हज्या दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नाच करतलीं. तो माडोचे खातीर ताचीं दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सोगलीं तो पांया तोळा माडयतलो. तो बेडी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोदतलो आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी कांटे कुंटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. होय, इज्रायलाच्या गोराणे, होच तो दोलबारांच्या सर्वेस्परांचो दाका मोळो आनी जुदेयाचीं मनशां म्हणल्यार ताचें आपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतलो, मेलेलें विक्रायिल्लोलें रगत प्रमाणीकपणांक रावतलो. मेल्यो फकत हुयेल्यो बोबो. देवाचें उतोरें. देवाचे बोड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो. इज्रायलाचें गोराणे, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. म्हणुया, इज्रायलाचें गोराणे, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. इजिप्तांतली उठून एक दाखवेल तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फांटे दोर्या पर्यान पावले, नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. जबाब. इज्रायलाचें गोराणे, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले? वाटेर वेता तितलें हात घालून दाखो काडटात. रानदुकर पोळे कसो घुसपोट करतात. शेतांतली सावन तिजो पालो नाच करतात. जबाब.
इस्रायलाचे गोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. दोलबरांच्या सर्वेस्परा आमी प्रातून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार तावन नदोर मार, हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवन ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. जबाब, इस्रायलाचे गोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. आनी कदींच तुजे सोरशिल्लीं आम कोडसून वेची ना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमकां वाकोणटोलें. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कोर. तुज्या मुखामोलाचो पळजोर आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. जबाब, इस्रायलाचे गोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसलेच उचके काडूं नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जानवायेन आटापून जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मोनां क्रिस्ता सोवें राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मोल, अपुरबायेचें, किर्तिवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत गळयात. कितें तुमी म्हजे कडलें शिकल्यांत, वो घेतलां, वो पळयलां, तेंच तुमी पाळात. आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे बोड उपकार. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकाचो मळो लायलो. ताच्या भोंवतणी आडो घालो. तातूंत गाण्याक एक कोलंबी कातोयली आनीक फारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकाचो वेळ लागीं पावतच आपल्या कुंबळें घेवंक ताणें त्या कुळवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुळवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकट्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी येवन वदीक आनी तांणी तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भिडटले अशें म्हणून की ताणें आपल्या पुताक ताचेशी धाडलो. पूण पुताक पळयोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हळें, हो ताचो दायज येयात, हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें.
आनी ताणें ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो धोनी येतोच त्या कुळवाड्याक कितें करतलो? ताणें जाप दिली, त्या नुस्त्याचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुळवाड्याक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मळो कुंबळ्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हळें, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सोंदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां तें पळोवन आमी तोठाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटोच देवाचें राज देव तुमच्या कडलें काडून घेतलो आनी परती फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. बाकाणी तुका ख्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां सांगता हे पेस्ट पिडाच्या काळार वेळार आमी देवा लागीं आमचो संबंद बांदूंक आमकां संदी दिता. पॅन्डेमीक इज अ टायम टू बिल्ड रिलेशनशीप विथ गॉड. आनी एके भाशेन आतां तरी परत आमचें काम सुरू जालां, आमचो वावर सुरू जाला, परत बिजी कशी जाल्यात. पूण 1-2-4 म्हयने जेन्ना लॉकडावन आसलोलें तेन्ना आमचे लागीं जाय तो वेळ आसलोलो. आनी एके भाशेन जेन्ना ह्या संवसारांत मोगाच्या भाव भयणीनो कितेंय येता तें मागीर देव धाडटा वो देंवसार कोत्ता वो आमी मनशां कोत्तात ते आमी नकत. पूण ज्यो घडण्यो घडटात, इव्हेंट्स घडटात, वी नीड टू टेक देम in the positive sense. Every event has to be taken in the positive sense. Then only we can benefit from that. And हो एक काळ, पेसपेडेचो काळ, एक आमकां आमी जरी तर एक आमकां संदी म्हणून आमी ताचेर नदर मारलोली, इट इज एन ऑपॉर्च्युनिटी म्हणून आमी जरी तर तें पळयल्लें जाल्यार आमी बरोच फायदो ह्या लॉकडावनाचो आनी ह्या काळांतल्यान आमी काडटले आसले. आनी एक करीत भाशेन कसलो फायदो आमी काडपाक जाय आसलो की हांवें म्हाका आतां कडेन वेळ आसलेलो, टायम आसलेलो, हे चिंतून हांवें म्हजो संबंद हांवें देवा सरशी बांदून हाडपाचो ही संदी हांवें एक घेवंक जाय आसली. सो आय शूड हॅव बीन मेकिंग दीस ऑपॉर्च्युनिटी इन द बेस्ट पॉसिबल वे बाय बिल्डींग माय रिलेशनशीप विथ गॉड. तरी आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, कडेक आमी ती कडेक मिस जाली जायत. We might have lost that opportunity. तरी आसतना आमी हेय फुडें जेन्ना कसलेय इव्हेंट्स आमच्या जिवितांत भितर सोदतात, दर एक इव्हेंट आमकां एक संदी. एवरी इव्हेंट इज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू डू समथींग गूड इन आवर लायफ. आमच्या जिवितांत बरें करपाक आनी केरीत भाशेन देवा लागीं हो संबंद बांदपाक. मोगाच्या भाव भयणीनो, एके भाशेन 2 तरांची मागणी आसात. जेन्ना हांव म्हणटा आमचो संबंद देवा लागीं बांदपाचो, तो संबंद म्हणजे कितें? रिलेशनशीप विथ गॉड म्हणजे मागण्या वरवीं संबंद. 2 तरांची मागणी. एक आमच्या समुदायाचे मागणे, जशें आमी सगळीं मिसाच्या बलिदानांत आयल्यात आनी आमी एकठांय जावन एक कुटुंब, एक समुदाय जावन आमी मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी देवाक बसता. हेंय आमचें मागणें. दुसरे सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी मागण्या जातात. सगळीं गोची एकठांय जातात, आमी आयमोरी कोत्ता, आमी तेर्च कोत्ता वा आमच्या कुटुंबाचे मागणे कोत्ता. तेंय एके भाशेन समुदायाचे कम्युनिटी फॅमिली प्रेयर ज्या सुवातेर 2-3 जाण आसतात. आनी जायते पावटी आमच्या समुदायांनी मागणें जाता. देवाचें उतर शिकोवन वा देवाच्या उतराची नियाळ करून समुदायांनी मागणें जाता. थंय आमी एक जमो एकठांय जावन आमी तें मागणें कोत्ता. हें एक भासाचें मागणें. दुसऱ्या भासाचें मागणें पळय आसा तें जावन आसा तुजें पर्सनल प्रेयर. युअर पर्सनल प्रेयर. तो तातूंत फकत तूं आनी तुजो देव. आनी हाका आमी म्हणटा, ह्या मागण्याक आमी म्हणटा रिलेशनशीप. रिलेशनशीप बिटवीन यू एंड युअर गॉड. तुजो संबंद तुज्या देवा लागीं. आनी आमचे लागीं आजून पासून मोगाच्या भाव भयणीनो जायतो वेळ आसा, जायतो टायम आसा, 24 वरां दिसाची. तुजो गोचो वावर, तुजें काम, तुजें प्रोफेशन, तूं पळय कितें कोत्ता तितलें तुमी करात. टीव्ही पळयात, खेळात, भायर वचात, भितर
सगळे करून पासून ह्या 24 वरांक मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे लागीं 10 मिनटां तरी म्हजो संबंद म्हज्या देवा लागीं बांदपाक आसा. एक भयण म्हाका म्हणटाली तिचो चेडोकूय कांयच करिना, घरांत आसता, ह्या दिसांनीच कामाक लागला आनी रातचो कामाक वेता, सकाळचो दीसभर तो न्हिदता आनी मागीर खंय सांजेचो एक 2 वरां ताका तो पळय आसात, ती 2 वरां खंय आपल्या गर्लफ्रेंडा लागीं व्हिडियो कॉल करून तो सारता. 2 वरां गर्लफ्रेंडा लागीं व्हिडियो कॉल करून सारता आनी हांव नकळो कितें उलयतात पळय तें तुमी घोडे जाणा आसतलीं जी मोगान पळोवन जियेल्यांत ती. आतां 2 वरां आनी तोखनात जाल्यार आमचे लागीं 2 मिनटां नात, 10 मिनटां नात म्हजो आनी देवाचो हो संबंद मोगाचो मागण्याचो हो संबंद बांदून हाडूंक. मोगाच्या भाव भयणीनो जाल्यार हो संबंद देवा लागीं कित्याक जाय? वाय डू वी नीड दीस रिलेशनशीप विथ गॉड? And this relationship with God we can build only through prayer. मागण्याच वरवीं आमी देवा लागीं आमचो हो संबंद आमच्यांनी बांदूंक जाता. I don't ask you to give your half an hour, 1 hour, 2 hours. जाय तो लोकां लागीं आसा, जाय तो वेळ दितात, जाय ती लोक आयज वरां देवा लागीं मागणें करतात. तुमचे लागीं वेळ ना हांव जाणा, पूण हांव तुमचे लागीं वरां मागोनाक, मिनिमम 10 ते 15 मिनटां तरी तुवें तुजो वेळ देवाक दिवन सारूंक जाता आनी ताचो बेनिफीट, ताचो फायदो तुमकांच फाल्यां मेळटलो. मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक आमी एट इंडिविज्युअल लेवल एक करून आमी खासगी मागण्यांत आमचो वेळ आमी सारूंक जाय? कित्याक आमी हो वेळ देवा सरशी आमी सारूंक जाय ताचेर पयलो नियाळ करता. वाय आय नीड टू हॅव माय पर्सनल रिलेशनशीप विथ गॉड. पयले सुवातेर बागीन आगोस्तीन अशें म्हणटालो, देवान मनशाक रचली, देवान मनशाक रचली आनी देवान मनशाक रचल्यात ते आत्मे, ते खंय फकत देवाक आशेतात आनी आत्मे देवाक आशेतात आनी आत्मे देवाक मेळटकूच तांचे खंय सॅटिस्फॅक्शन जाता. आवर सोल्स और आवर हार्ट्स आर क्रिएटेड बाय गॉड and these hearts will be restless until they rest in God. म्हणजे आमकां पळय रचल्यान आमची काळजां जावं, आमची मनां जावं, वा आमचो आत्मा जावं, वा आमची कूड ती खंय देवान रचल्या आनी खंय एक कूड उचामळाय सापडल्या, पूण ही ताची कुडीची वा आत्म्याची काळजाची उचामळाय सोंपतली जेन्ना ही आत्मो काळीज देवा सरशी एक जातोलें तेन्ना, आनी तें एक जाता मागण्या वरवीं. मागीर आगोस्तीन आमकां सांगता, सो आवर हार्ट्स आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन गॉड. म्हणटोच एक भाशेन हे आमच्या आत्म्याची काळजाची ही एक गरज आमकां जायते पावटी हें सजमना. वी डोंट अंडरस्टँड दॅट आवर सोल इज लॉंगींग फॉर गॉड. दुसरे सुवातेर मागीर थॉमस अक्वायनस अशें म्हणटालो, थॉमस अक्वायनस सेज दॅट वी आर क्रिएटेड फॉर गॉड अलोन. आमकां खंय देवान रचल्यान फकत देवाक. जरी तर आमकां देवा पासत रचल्यान जाल्यार आमी देवाक कितलो म्हूण वेळ दितात नियाळ करात. सो द होल पर्पज ऑफ आवर लायफ एंड एक्झिस्टन्स इज फॉर गॉड. आमी देवा पासतच रचल्यात म्हणटात जाल्यार कितलो वेळ आमी देवाक दिला जायत एट इंडिविज्युअल लेवल. तिसरे सुवातेर सेंट कॅथरीन ऑफ सियाना ते अशें म्हणटाले, देवान खंय मनशाक देवाच्या स्वयमाचो रचला. God has created human beings in his nature. देवाच्या स्वयमाचो मनशाक रचला. जाल्यार हाचेर नियाळ करात, देवाचे स्वयं कसले? देवाचे स्वयं मोगाचे आनी त्याच देवाच्या स्वयमान देवान मनशाक रचला. सो वी आर नेचर इज ऑफ दॅट ऑफ गॉड. आमचे स्वयं देवाचे स्वयं. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो एके भाशेन हो पळय आमचो आत्मो जो आसा तो देवाच्या स्वयमाचो. जाल्यार हे आत्म्याचें जेवण खाण कितें? आतां आमच्यो कुड्यो ह्या संवसाराच्या स्वयमाच्यो. कुड्यो जो आसात दे आर फिजिकल एंटिटीज. कुड्यांक एक मॅटर म्हणटात तो आमी, ही कूड ती वस्त ती ओके. आनी हे कुडयेक आमकां
भूक आसता, तान आसता, दुसऱ्यो कुडीच्यो गरजो आसतात. आमी भूक लागली जेवता, तान लागली पियेता, आमची कूड तोकली आमी न्हिदता. दुसरे आमच्यो आनिकूय गरजो आसात. आमी जाणात आत्म्याची गरज कोणें पाडल्या. वॉट अबाउट द नीड ऑफ आवर सोल? ही आत्म्याची गरज कोण सॅटिस्फाय करतलो आनी ती कशी सॅटिस्फाय जातली? तुज्या आत्म्याक भूक लागल्यार तुजें जेवण दिवंक जायना, तान लागल्यार आत्म्याक तुजें उदक दिवंक जायना, तर त्या आत्म्याक आमी कसलें जेवण दितल्यात? सेंट कॅथरीन ऑफ सियाना सेज द नेचर ऑफ आवर सोल इज लव. आमच्या आत्म्याचे सैम मोग जाल्यार हे आत्म्याचें जेवण मोग. आत्म्याचें जेवण मोग जाल्यार कसलो मोग? तुज्या बायलेचो मोग, घोवाचो मोग, भुरग्याचो मोग, गर्लफ्रेंडाचो मोग वो बॉयफ्रेंडाचो मोग? कसलो मोग तो? देवाच्या सैमाचो, देवाच्या मोगाचो मोगाच्या आमचो आत्मो रोसला जाल्यार ह्या म्हज्या आत्म्याचें जेवण देवाचो मोग. So my soul will be satisfied only with the love of God. जाल्यार मोगाच्या भावभयणीनो, तो देवाचो मोग तुमी हाडून ह्या तुमच्या आत्म्याक खंयच्यान दितल्यात? From where will you give that love of God to your soul and feed the soul? आनी जेन्ना आमी आमच्या आत्म्याच्या चिंतनान आमच्या कुडीची आमी चिंता, आमचो बरो परामोस आमी कोत्ता, जाय ते कम्फर्ट्स आमी हाडटा, जाय तितल्यो वस्तू आमच्या कुडीक आमी दिता, आत्म्याक आमी कितें दिलां? What have you given to our soul? How do you feed your soul? तुज्या आत्म्याक तूं कितें दिताय? कांयच दिवंक जायना. त्या आत्म्याक आसा देवाची गरज. The food of the soul is God alone. ह्या आत्म्याचें जेवण देव, कित्याक देव मोग आनी आत्मोय मोग म्हणून आमकां सांगता. जाल्यार हो मोग आमी आत्म्याक दितली खंयसर? दोन तरांनी हे आत्म्याचें आमी पोट भरूंक शकता. वी कॅन फीड आवर सोल इन एट 2 different levels. पयले सुवातेर मिसाच्या बलिदानांत जेजू जो येता आमकां आपल्या कुडी रोगतान तो आमकां भोगता. जेजू देव आनी देव म्हणटोच तो मोग. आनी पयल्या सुवातेर हे आत्म्याक मिसाच्या बलिदानांतल्यान आनी खेरीत भाशेन कुमन्या वरवीं आमी आमच्या आत्म्याची भूक मागता. वी फीड आवर सोल थ्रू द युक्रिस्ट, स्पेशली थ्रू द कम्युनियन. पयले सुवातेर. आनी दुसरे सुवातेर तुमच्या कुडीचें, तुमच्या आत्म्याचें जेवण जावन आसा तुजो पर्सनल, तुजो खासगी वेळ तूं देवा सोवे सारताय तो. इट्स ओन्ली थ्रू द रिलेशनशीप विथ गॉड यू कॅन फीड युअर सोल. नाजाल्यार मोगाच्या म्हणून आमी जरी तर आमचो संबंद देवा लागीं ना जाल्यार आमचे आत्मे भुकेतात, थान येतात मोगाक देवाच्या. जाल्यार आयज पासून आमी आमच्या फॅमिलीनी गोडे तेच केला जायत. दॅट्स अ फॅमिली प्रेयर. आय टोल्ड इट्स डिफरंट. तुजो खासगी वेळ तुवें देवाक दिवंकूच जाय. अदरवायज तुजो आत्मो कश्टता, भुकेता, थान येता. कित्याक ताचें जेवण देव, आत्म्याचें जेवण देव. आनी सोत म्हणटा तें कितें? आमच्या कुडींत, आमच्या जिवितांत कूड आनी आत्मो दोनूय वस्तू आसात. आत्मो आमकां दिसना म्हणटूच गरजेचें हांवें म्हज्या जिवितांत हो वेळ पर्सनल मागण्या वरवीं हांवें सारूंक जाय. हांव मागना वरांची वरां, हांव मागता 10 मिनटां, हांव मागता एक 5 मिनटां वो 15 मिनटां. आनी जेन्ना तुका तुज्या जिवितांत ही देवाचो मोग अनुभवलो मागीर तुका वरांची वरां पावची नात. आनी जायतो लोक कोत्ता वरांची वरां मागणें एकटीच बसून आपल्या रुमांत, आपल्या कुडांत वो खंयच्याय सुवातांनी आनी देवा लागीं ती आपलो संबंद बांदता. सो प्रेयर इज नथींग बट युअर पर्सनल रिलेशनशीप विथ गॉड. एंड थ्रू दॅट पर्सनल रिलेशनशीप विथ गॉड यू कॅन फीड युअर सोल. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां भूक लागली म्हणटूच आमी ऑटोमॅटीक किचनांत धांवता. ताल लागली म्हणटूच आमी ऑटोमॅटीक उदका सुरशी धांवता. आमची कूड तोकली म्हणटूच आमी बेडीर आड पडटा. हाव डू यू नो दॅट युअर सोल इज थर्स्टी, हंग्री? हो आमचो आत्मो भुकेला, थानेला कळटा? आमकां सोजमना ती.
पूण तें आसा जाल्यार आमी एके भाशेन ह्या ओतम्याक दादोशी करपाक आमी जाता तितलो प्रयत्न घेवंक जाय. आयज ही वस्तुरी म्हाका सांगताले आपलो पूत खंय आपल्या गर्लफ्रेंडा लागीं 2-2 वरां उलयता, दुसरें ताका काम पडोंक ना. पूण गर्लफ्रेंडाक उठ्ठलो निदान आसल्या जाल्यार पासून उठ्ठलो सगळें सोडून तो फकत व्हिडिओ कॉलाचेर ताचें एटेन्शन. पूण तोच आमच्यांनी जाता हे भाशेन करूंक. तेच भाशेन आमी म्हजो संबंद देवा लागीं बांदपाक हांवें जाता तितलो प्रयत्न करूंक जाय. हांव म्हाका व्हडलें पूण थोडींच मिनटां 10 मिनटां 5 मिनटां सारात अगेजपणान आनी ताचो फळ व्हडलो फळ आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागेन पावलो फिलिपकारान बरोवन आमकां उगडास करता. मागणें करात म्हणटात तो, मागणें करात दिनवासनेचें मागणें करात आनी तुमची मागणी देवा मुखार घालात. तूं एकटोच जावन बाय युअर सेल्फ प्रे, स्पेंड टायम विथ गॉड अ फ्यू मिनिट्स आनी ताचो फळ मागीर तुमकां दिसून येतलो. म्हणटच मोगशा भाव भयणीनो आमी जाता तितलो प्रयत्न करुया आनी आमचे मागणें आमचें जिवीत एक पर्सनल मागण्यांतल्यान आमी सारुया आनी आमच्या आत्म्याक आमी दादोशी करुया. एक पावटी आमचो आत्मो दादोशी जालो, आमचें जिवीतूय दादोशी जातलें, खुशालकायेचें जातलें, शांतीचें जातलें. तेंच बागेन पावलो आयज दुसऱ्या वाचपाक परत उगडास करता. तुमची काळजां मनान देवाच्या शांतीन बतली, खुशालकायेन बतली. म्हणटच हो आयचो विशय, हो काळ, हो पेस पिडेचो काळ आमकां देवा लागीं संबंद बांदूंक संदी दिता. The pandemic is a time to build relationship with God. उबी रावया. आमचो बाबार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पुदिदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस समालो, आकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सुसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसलो, तुय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचें भक्षणें, कुडीचें जेवणपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. गीत आमी गावया. C19 पेज 36. C19 जिने वांटे जिने खिणा. सुका फुला कोष्टा काटे हेसाम गेले जिने वाटे हाता बापा बेडूक तुका उड्यानी सोर्या वांगडा हेचे आमी समोर पिताव ते तूं मारून घे म्हूण मागता. मागोड्याच्या मासा रोगता मिसळून तुगे दोयार पडा. हेचे आमी समोर पिताव ते तूं मारून घे म्हूण मागता. मागोड्याच्या मासा रोगता मिसळून तुगे दोयार पडा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पुदिदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पुलिसुबेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सडवणेची पवित्र रीत समरुंबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकां तूं अदीक अदीक पवित्र करताय. हे आमी मागता तुज्या पुता
जेजूचे नावीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सर्वताय, जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतल्या कोणवाळेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सुडवंडार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानताले तेंच आमचेय सवें तुका मानोक पातोक मात सोडून हेर सगल्याक आमच्या गोतींत जिवंक तुवें ताका फरमायलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कृपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu, surkali sosar moja, tuja vojvoła, usorki tuka sojsu. Sorvesporaci nawi, jeta takasu, usorgi, usorgi, usorgi tukasoisu. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण मरण आमी आमी समरोपतां, तुझें पुनर्जिवंतपण आमी परगोडटां, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सणवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागवेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आकवार मरे देवाची माई सांगती, तिच्या पोती बागिवून झुसे, बागिवून दोरमदूत आनी सोर काळी तुका मनोल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी सगलीं देवाची भुरगीं देवान आमकां आपल्या सैमान मोगान रोसल्यांत आनी हो मोग आमच्या जिवितान आमी अनुभवतलीं देवाचो चडान चड आमच्या मागण्या वरवीं. आनी जेजून आमकां बापाक देव बाप म्हणून उलो मारूंक शिकयल्या जाल्यार मोगान ताका ह्या वेळार आमी उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या श्रवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवचान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेतायन राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणांत आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Body and blood of our Lord Jesus Christ, give eternal life. उबे राहूया. प्रार्थूया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची खालसां दादोसकायेन भरो आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादेक जावन आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारके आमी जावंक पावूं असलें रुपांतरण ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोट उपकार. गीत आमी गावया यू टू. आमी 5वो आनी 6वो श्लोक गायतले. यू टू. Zus tuce, soit tuceți Jesu, Mingelic pudariac dorul, Angea cerac necal Zuzu, Soit tuce zatole omce, Cursairea Botraya Kursantल्या नामका जोइत दिताय बापाच्या आत्म्याच्या नावान तुझ वांगडा वाकाणी
भाग्योन मिंगेल आमचे पासत विनोती कर. जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूताचे आनी मनशाचे मुण्यारपण तुवें सोपून मांडावळीन थारायलाय. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखू म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. देवाचो आशिर्वाद आसूं आमचे येताय. आमेन. San Miguel Arcangelo, bordo deva babazo, diradaru, dipat kiangko, sambalam kasomestako, diradaru, dipat kiangko, sambalam kasomestako. General lanciato, arcangelo bordeviazzo, cherubizzo, serafizzo, tortoro per luciferazzo, cherubizzo, serafizzo, tortoro per luciferazzo. तागडी घेऊन हातातून जोखीतालो तो ताटातून चलताय जाल्यार महापातकातून काडी सायबा देवाच्या कुरपेतून चलताय जाल्यार महापातकातून काडी सायबा देवाच्या कुरपेतून. San Miguel Arcangelo, bordo deva babazo, diradaru, dipat kiangko, sambalam kasomestako, diradaru, dipat kiangko, sambalam kasomestako.